काणकोण चावडी येथे पहाटे 2:30 वाजता ज्वेलरी दुकान फोडण्याचा प्रयत्न स्थानिकांच्या सतर्कतेमुळे आणि पोलिसांच्या तत्काळ प्रतिसादामुळे हाणून पाडण्यात आला. दुकान मालकाला शटर कापल्याचा आवाज ऐकू आल्यानं त्यानं पोलिसांना कळवले. या घटनेत चोरट्यांनी त्यांच्या घराचे दार बांधून ठेवल्याचंही आढळून आलं. पोलिसांनी घटनास्थळी धाव घेताच चोरट्यांनी तिथून पळ काढला. या घटनेनंतर परिसरातील नागरिकांनी रात्रीच्या गस्तीत वाढ आणि आरोपींचा तातडीनं शोध लावण्याची मागणी केली आहे. चावडी काणकोण हांगा म्युनिसिपालिटीच्या ऑपोजीट एक भांगराच्या शॉपान चोरी करपाचो प्रयत्न 8 चोरांनी केलो. आनीक तुमी पळोवपाक शकतात की हांगा ताजे भायर कॅमेरे बसयल्ले आसात. फुडें आयल्यार कळपाक जाय त्या कॅमेऱ्याचेर तांणी कलर मारला, काळो कलर मारला आनी कॅमेरो ब्लँक करून दवरला. अशें केल्यार रिकॉर्डिंग जायना. दुसरो कॅमेऱ्याचेर कलर मारला ब्लॅक. आनी तिसऱ्या ह्या शॉपार चोरी करपाचो प्रयत्न. टोटल खंय 8 जाण आशिल्ले. 2:30 वरांचेर सुमार तांची चोरांनी हे पळय तांची लॉकां कट केल्यात. 1 2 3 आनी जेन्ना पुलिशेक आवाज आयलो तेन्ना पुलीस हांगा 2 जाण नायट ड्युटी आशिल्ले आनी ते जेन्ना हांगा आयले तेन्ना खंय तांचेर फातरूय मारले म्हण आयकलां. आनी पुलीस कशें आयकना तें पळोवन ह्या चोरांनी हांगच्यान पळूय काडला. पूण आयज चोरांचे दादागिरी आनी चोरी करपाची इतली वाडल्या की आतां आनी धंदो करपाचो ना काय कितें म्हणून अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. हे भांगराचें शॉप आनी हें ओनराचें घर. ह्या घरान खंय ताज्या गेटी भायर दोरी बांदून ताका भितर दवरलो. ह्या गेटीक भायल्यान दोरी बांदली. दोरी बांदल्यान ओनर भितर उरलो आनी ओनर भितरल्यान बोवाळ घालता. पुलिसेक बी फोन ताणें भितरल्यान केलो. ताजे नंतर पुलिशेन ताची दोरी कट करून ताका भायर काडला. लॉक मोडपाक आयिल्ले हे संशयीत चोर आसात. ताणें पळय पारय हाडल्या, हो पिकास आनी पळय आमचो स्प्रे मारपाक रिफ्लेक्स स्प्रे मारला कॅमेऱ्याचेर. ती पळय स्प्रेची बॉटल हाडिल्ली आसा ताणी. आनी ते हांगा खंय जेवन बीन गेल्यात. पळय तांचे जेवणाचे पिशव्यो म्हणल्यार हाजे कितली डेरिंग आशिल्ले चोर आसतले आनी तांकां भंय ना अशें पळोवपाक दिसता. 3:30 सुमार 2 जावन 28 मिनटार थंड गाडयेचो आवाज येवपाक लागलो 2 मागीर खिडकी ओपन करून म्हाजी पळयली, कांय दिसलें ना. मागीर म्हाका शटर ओपन जाता आवाज आयलो. सो हांवें आवाज येता म्हणून म्हणटा पळय बेश्टो पुलिसाक फोन मारलो आनी सकयल येयलो. म्हाका कळ्ळें डावट लागलो म्हाजो शटर म्हणून. म्हाका पळोवपाक गेल्यार कोण तरी 6-7 जाण आसले खंय. पुलीस त्या वाटेन धांवन येयले फोन करतकीर पयलीं. तेचे पयलीं ते पेट्रोलिंग करताले 2 जाण येयल्ले त्या वाटेच्यान. ते येयल्ले ह्या वाटेच्यान. तेणें पयलीं 7 जाणां तेंचेर ते फातर बी काडून मारपाक लागले काडून. कोण 8 जाणां 7-8 जाण पुलिसाचे मारपाक लागले काडून. आनी ते काळोख आसलो, फूल काळोख आसलो, डार्क आसलो. सो मागीर ते ताका धरपाक पावले ना. ते कशें केलें गाडी घेवन येयल्ले काय खबर ना. हांवें पळोवंक ना. म्हाका घरा भितर लॉक आसलो. म्हाजे घर सायडीनूच. तुका लॉक करून दवरले. हय लॉक मीन्स दोरी बांदून गेटी लॉक करून दवरली. दारा दोरी बांदून दवरली. दारा दोरी बांदून दवरली. म्हाका एक सांग प्रवीण, तुमगे एका सीसी कॅमेरा पळय आहाय हांगा तेका ब्लॅक मारला तेणी, काळो पेंट मारला. ब्रेक स्प्रे पेंट मारला. तेका लागून तूं घरांत तें पळोवपाक मेळना. ना घरा पळोवपाक मेळना. थंय ब्लॅक करून दवरला. आनी रातचे 2:30 जे तुवें पुलिसांक फोन करना फुडें पुलीस आयले. पूण त्या पुलिसांनी कितें केलें आनी चोरांक कितें केलें सांग मातशें. खूब पुलीस येयले एक्चुली. PSI बी खूब जाण येयले एक्चुली. आनी सगळे जाण सोदपाक गेले चारय वाटेन. त्या वाटेन आनी खंय रातकान काळकासूर सोदपाक गेले. कृष्णा हांगा रेल्वे स्टेशन, बस स्टँड आनी मामलेदार म्हणटा पळय त्या वाटेन एक एक्सेस आसा पांय वाट, त्या वाटेन गेले सोदपाक. मागीर त्या वाटेन सुमरा वाडो म्हणून एक आसा पळय थंय शिंगाळे म्हणून त्या वाटेन बी गेले. भायर सरपाक शकता म्हणून तेंका खंयच मेळूंक ना. आनी पण तेणी नाकाबंदी बी कर म्हणून सांगली की म्हाका आयडिया ना.
सोदपा खातीर आनी बॉल चोरांची जेवण हय. प्लस तांची पारयो हय. आनीक ती हत्यारां थंय आसा तुमी तांकां हात दिलेला आनी म्हाका ती सांग ती दोरी बांदून घालता तेन्ना कोणी सोडली तुका हांवें घरांतल्यान बॉल मागीर पुलिसां आपयलो म्हाका ओपन कर म्हणून हांव दार ओपन भायर वचपाक मेळना जालें म्हाका आनी त्या नंतर पुलीस हांगा चोरां फुडें गेले हय मागीर एकटो म्हाजे फाटल्यान म्हाका ओपन करपाक येयलो आनी एकटो ताजे फाटल्यान धांवलो ओके अडेचा खबर हय, दोन न्ही लाख डावट दिता. कितें कोणाचेर आसता सर डावट बी तसो कांय ना कांयच कळना 7-8 जाण कोण ते आसा कोण अशें रँडमली अशें शॉपार चड अशें कोण येवंक ना हय ताजे खातीर. आनी तुमची ज्वेलरीची शॉप भर बसची आसा बाजारां आसा सेफ ना दिसना तुमकां सेफ ना हय हय, मातशी म्हाका दिसता पेट्रोलिंग मातशी वाडोवपाक जाय आतां न्यू इयर म्हणटकीर आनी मातशे चड चोर भोंवतात न्यू इयर लागीं बोनायक म्हणून चोरना आतां मातशें कितें जाता म्हणटा पळय एक ॲटलीस्ट 12 ते 4 पर्यंत एक पेट्रोलिंग आसपा जाय एक मनशाची किंवा मेन बाजार आनी कांय ना हांगा पळय त्या वटेन चड व्हडलें कांय ना एक दोन तुमचे सारकें इक्विपमेंट बी आसला बरें रातीन चावडी काणकोण गोवा हांगा राती 2:30 सुमार 8 चोरांनी चोरी करपाचो प्रयत्न केलो आनी त्या वेळार हांगा CCTV कॅमेरे बसयल्ले कॅमेऱ्याचेर काळो कलर मारलो की नोट जावपाक येना म्हणून आनी ताजे नंतर तांणी लॉकर कट करून हांगच्यान कट केले तुमी पळोवपाक शकता 3 कडेन कट करून शटर ओपन केलें जेन्ना हांगा काणकोण पुलीस 2 जाण बसतीर आशिल्ले त्या टायमार पुलिशेक आवाज आयलो खंय तरी कट केला आवाज येता म्हणून तेन्ना हांगा पुलीस आयले तेन्ना 8 जाण खंय हांगा आशिल्ले आनी तांणी पुलिशेचेर फातर मारपाक स्टार्ट केलें अशें आयकलां तरी आसतना काणकोणचे पुलीस आमचे हटले ना आनी ताका लागून चोरी करपाचो प्रयत्न आसा तो अयशस्वी जालो खरें म्हणटा जाल्यार काणकोणाक आतां गस्त वाडोवपाची गरज आसा कारण नॉर्थाक तांणी सगळे कडेन चोर हाहाकार घालो आनी आतां काणकोण उरिल्लें आनी काणकोण राती 2:30 सुमार चोरपाचो यशस्वी प्रयत्न जालो आनी काणकोण पुलिशेक लागून हो प्रयत्न फसलो पूण आयज काल कितें जालां की तुमी पळयतात की ज्यो गाडयो ह्याच्यान त्याच्यान भोंवता आमच्यो आनी खंय पार्क करून दवरतात आनी तातूंत ते AC घालून बशिल्ल्या कारणान भायर आवाज येता खंय चोर येता ती कळपाक शकना कारण गाडयेन AC घाली की सुशेगाद न्हीद पडटा आनीक चोरांकूय आयतो चान्स पडटा ताका लागून आतां लोक पब्लीक मागतात की ज्यो ह्यो गाडयो ह्याच्यान त्याच्यान भोंवतात तांणी गाडी AC घालून बसचें न्ही AC सकयल देवन गाडी बंद करून ग्लास सकयल देवन बसचें कारण अशें जर उरत जाल्यार खंय आवाज येलो खंय चोरी जातल्यो आनी खंयच्यान ह्याच्यान चोर भोंवतात ते नोटीस जातली म्हूण त्याच बरोबर आतां लोक मागतात की रातची जे आसात ते पुलीस गस्त वाडोवची दिसान व्हडलीशी पुलिशेची गरज उरना कारण लोक ह्या वटच्यान त्या वटच्यान भोंवत उरतात पूण रातच्यो 2 नंतर जे आसात हे चोर भोंवतात ताका लागून पुलीस गस्त काणकोणाक वाडोवची असो आमी आतां पब्लीक डिमांड करपाक लागल्यात आनी पब्लिकेच्या मनांत आतां एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां की मेहनतीचे पयशे मेहनतीचे गोल्ड केन्ना चोर येवन चोरून व्हरत म्हूण लोकांक आतां एक मनान भंय हे निर्माण जाला आनी ताका लागून काणकोणाकूच न्ही तर आख्खे गोंयभर रातचे पुलीस गस्त वाडोवपाची मागणी आतां लोक करपाक लागल्यात इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार काणकोण